Sugli Viraya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्यांसो Tumche Saveyasu. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आज साध्या काळाचो 22वो आयतार आनी आमच्या सेवा धर्माचो विशय हो. सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. जो कोण देवाचो उलो आयकता, समजून घेता आनी जिवितान पाळटा, तो जिवितान बरेपण जोडटा. देवाची आज्ञा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत मांडून हाडटले तेन्ना जेरूल आमी देवा मुखार मानवलोली जातली. देवाच्या उतराक मान दिवपी आनी जे तें जिवितान पाळपी मनीस बरीं फळां उत्पन्न करता. ओगेपणांतल्यान देवाचो ताळो आयकूंक घेवंक आनी ताच्या आज्ञा प्रमाणे आमचें जिवीत आकारून हाडूंक आमकां जण एकल्याक कृपा हे पवित्र मिसाचे बलिदानान मागुया. होय बाबा पवित्रनो, देवाची कृपा हे मिसाच्या भेटींत आमी मागता आनी ती फावो जावंक आमी तयार जावया. पातोक देवाची कृपा आमचेर दिवंक आडकोळ जावन आसा. हे वेळार आमी पातकाचे आनी कसल्या पातकाचे गोतींत आसा तें वळखून घेवंक वावरुया. आमचें पातकी जिवीत आमच्या नोदरेक घेतल्या उपरांत ह्या आमच्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी मोक्षणे मागूंक हात जोडून सगळीं बराबर देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पसत बागयो सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुळात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen.
सोर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोपोतेला देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार तुका आम्ही तुका बिनवास्ता तुझ्या दुर्वैभवापासून आम्ही तुका देवा तू सोके आणि शांतीच्या संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ताक बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिडी तो संसाराचे पाप काढला आमची बापाच्या पुसला आमची मागणी ऐकून घे मोहिमा देवा तू सोडले आणि शांतीच्या साथ संसारी कित्या पवित्र सांगाती देवा पापाचे मोहिमेचे जुटसा एकलोच तू पुवे एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा तू सोडले आणि शांतीच्या साथ संसारी प्रार्थूया. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सोर सोपून देणी तुजे तावन उपजोतात आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती चडोय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बोरी देणी पुसून वाडोय ती जतनायेन राख आनी मोय पासान बाळगून दवर या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचे एकपणान जी येता आरेराज वर चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. दुसरी सुगुतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इस्रायेला तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देस तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आयज आज्ञा आनी कायदे शिकयता. तांकां चोत्रायेन चीत दियात आनी ती सांबाळात. म्हज्या उतराक तुमी कांय चोडयनाकात व उणें करिनाकात, पूण हांव तुमकां घालता त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या कायद्यांक पाळो दियात. ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें हेरां लोकांक तुमची जानवाय आनी शाणेपण दिसती पडटलीं. ह्या कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटलीं, खरेंच ह्या व्हडट्या राष्ट्रा भाशेन दुसऱ्या खंयच्याच पोरचेक इतली जानवाय आनी शाणेपण ना. आनी खरेंच आमी उलो मारता तितले पावटी सर्वेस्पोर आमचो देव आमकां लागीं आसा ते भाशेन आनी खंयच्या व्हडल्या राष्ट्राचे देव तांकां लागीं आसतीत. आयज तुमकां दिता ती सुमती असले कायदे आनी नेम खंयच्याय व्हडल्या राष्ट्रांक आसतीत. देवाचें उतर हें.
देवाचे उदकात आमचो सगल्यांचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. आनी एकदां म्हणुया. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. चुकी विणे भोंवता, न्याय नितीन चलता, काळजांत थावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना असल्याच मनशांक जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचोणां घालिना, खोट्या नोश्ट्या मनशांक कांटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तल्यांक मानान लेखता असल्याच मनशांक जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. उशणें दिता वाट घेना, लोंच खावंक कबूल ना, निरपराध्यांक वायट करिना असल्याच मनशांक जो मनीस असो चलता तो थीर आसतलो सदांकाळ जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराट करूंक कोणाक मेलोत. बाग्योन जाकोबान बरयलोले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणांनो, सगलें बरें देणें आनी सगलें सोंपून दान वयर तान येता आनी उजवाडाच्या बापासून देंवता. ताचें सोवें कसलेंच बदलप ना, न्हय म्हूण बदलपाची सावली पर्यान ना. आपल्या रोचना भितर आनी मालगोळी कशी जावंक आपल्या उदार कोशेन स्वताच्या उतरा वरवीं ताणें आमकां आपलीं भुरगीं केल्यात. तुमच्या काळजांनी वोंपलां आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात आनी ताका कालती रावात. देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फटोव नाकात, पूण देवाच्या उतरा पोरमोणें चलात. देवा मुखार नितळ आनी निश्कळूंक भोक्तीपण म्हणल्यार हें: अनाथांक आनी विधवांक तांचें दुखी कोंतींनी भेट दिवंक आनी सर्वेस्पराच्या मेळ्यापणांतलो सारको नितळ निर्मळ रावंक. देवाचें उतोरें. देवाचे उदकात उद्गार. Sorvespora, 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 आपल्या रोचना भितर मालगोडी जावंक आमी आपल्या उदार खोशेन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाल भुरगीं केलीं. Sorvespora, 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 Sorvespor तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिजियो आनी थोडे दोन शास्त्री जेरुजाल्याक तावन येवन जेजू सोरशे एकटवले आनी ताच्या शिसांतल्या थोडे मेळ्यात आनी म्हणचे आत दुनासतना जेवतात तें ताणें पळयलें. फारिजियो आनी सगळे जुदेव पुर्विल्यांचे चाली पोरमोणे
बोगोर बोगोर आत दुल्या शिवाय जेवणांत आनी तिट्यार तावन येतोस नाल्या दुल्या शिवाय जेवंक खावंक बसोनांत आनी सोबार हेर चाली सांबाळूंक तांकां दिल्ल्यो आसात. पात्रां, कोळशे आनी कांशाचीं आयदनां धुवप. म्हणटोच फारिसेवांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताचे लागीं विचारलें, जाणट्यांनी करून दवरलेले चाली प्रमाणे तुजे शीस कित्याक चलनात आनी मेळ्यात आनी कित्याक जेवता खातात? पूण तांणी परतीपाळून तांकां सांगलें, इजायेसान तुमकां दोंग्या विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें. तर बरोवन आसा, इपोर जावं ओंटांनी म्हाका वाकाणटा, पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशी शिकोवन ती म्हजी पोलकी पुजा करता. देवाची आज्ञा सांडून मनशांच्यो चाली तुमी पाळटात. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशां भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करचें ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशाक मेळो करतात. जे कोणाक आयकूंक कान आसात ताणें आयकुचें. भितर तावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें: वायट चिंतनां, पोजोडपण, चोरयो, खूण, पर्दवार, आपसवाट, खोटेपण, फटकीरपणां, कामचार, निर्दुकाय, चाडयो, गर्व, मुर्खेपण. ह्यो सगळ्यो वायट वस्तू भितर तावन येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेसू क्रिस्ताचे वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणानो, आज 22वो सादे काळाचो आयतार आनी ह्या आयताराचो सेवा धर्माचो विशय. सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयच्या सेवा धर्माचे वाचपाचेर नियाळ करूंक आयचें देवाचें उतर आमी आयकूंक आनी ताचेर नियाळ करूंक आमकां आदार दिता सांगून एक खबर पाद्री मायरन ती अशी: एक पावटकूय एक आवय आपल्या धाकट्या भुरग्याक घेवन इस्कॉलांत गेली. ते वेळार वर्गांत ते वर्गाचो शिक्षक शिकयताली भुरग्यांक आनी त्यातून ती खंय सारकी हो शिक्षक सारको गुल आशिल्लो. ही आवय, ह्या भुरग्याची आवय कितें सांगूंक सोदता ते विशीं देखून ह्या शिक्षकान खंय म्हणलें, तूं उलय, तूं सांग, हांव आयकतां. आनी आपले शिकोवपाची चालू दवरले. ही आवय कांय वेळान आपल्या भुरग्याक घेवन भायर सरून गेली. तिका सांगल्या उपरांत कितें आयकलें आनी कितें आयकलें ना ती शिक्षक जाणा.
भुरग्याक घेवन घरा परततच तिच्या घरा लागीं खंय एक बरोवपी आयलो. ताणी बरोवप केलोलें तांच्या गांवचें तें तपासूंक बरोवप केलां तें सारकें आसा वो ना आसा तें. आनीक ही वस्तोरी ही आवय त्या भुरग्याची ह्या बरोवप्याचें बरोवप तो वाचतालो तें चिंतान आयकलें. आनी ते उपरांत तिणें खंय म्हणलें बरें बरयलां. ताका शाबासकी दिली. तो खुशाल जावन भायर सरून वेताना ताची नदर खंय म्हणजे ह्या बरोवप्याची नदर तिच्या भुरग्याचेर पडली. आनीक ह्या भुरग्याची सोद केल्या उपरांत म्हणजे ताच्या भुरग्या विशीं खबर घेतल्या उपरांत माहिती घेतल्या उपरांत ताका गो म्हणून आयले हो भुरगो ताका कॅन्सराची पिडा जाल्ली. हीच खबर ती आवय ते शिक्षकाक सांगूंक गेल्ली. ह्या मनशान खंय बरे भाशेन आयकले उपरांत ह्या भुरग्याक हे पिडेक इलाज दिवंक सगलो आपलो पाठिंबो बासायलो. मोगाच्या बाबा भयणानो, एके वटच्यान ही आवय शिक्षकाक सांगूंक वेता पूण ध्यान दिवन आयकोपाक शिक्षकाक वेळ ना. ती शिकोवपान गुल जाल्यार दुसरे वटच्यान दुसरो एकटो तिका बेट्टा तोय आपली गजाल सांगो आपलें बरोवप केल्लें तें सांगूंक सोदता आनी ती आयकता. तिका आयकूंक ना पूण ती आतां दुसऱ्याक आयकता. मोगाच्या बाबा भयणानो, असली आमची दुरेकल्याची परिस्थिती जावं येता. आयचो समाजूच असो जाल्लो आसा. जायते जाण सांगपी आसात आनी उलोवपी आसात पूण आयकोपाक सोदिनात. थोडे आसात आयकतात पूण कितें सांगलां तें समजून घेवंक तयार नात. थोडे जाण आयकलां वो सांगलां तें समजल्यार तें वेव्हारांत घालूंक तें पाळूंकूय फुडें सरना. वेगवेगळ्या आमी मनशां जियेतात. आनी हेच पासत आयच्या सेवा धर्माचो संदेश आमकां ही जेजूची उतरां, देवाची उतरां, देवाचो उलो आमकां कितें तो सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. सगळीं कोणाक भायर येना. भुरगीं म्हणना, जाणटी म्हणना, म्हातारी म्हणना, पिडेवूंत म्हणना, वायट म्हणना, सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. हो उलो आमकां, हो संदेश आमकां अदीक बरे भाशेन समजुच्याक आयच्या वाचपांचेर आमची नदर घालया. पयलें वाचप आमकां परगट जालां तें दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकाचो उतारो. जंय मोइजेस पोरजेक एकठांय करता आनीक तांकां म्हणटा देवाच्यो आज्ञा पाळूंक तांकां उलो मारता. ती सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटलें. ती म्हळ्यार कायदे सुमूर्त देवाची ते तांकां पाळो दियात, ते सांबाळात म्हूण मोइजेस पोरजेक उलो मारता. आयच्या शुभ वर्तमानांत
जेसू म्हणटा कितें म्हणटा तो इपोर जाव ओंटांनी म्हाका वाखाणटा पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. इपोर जाव ओंटांनी म्हाका पाचारता पूण तांचें काळीज म्हजे तावन पयस आसा. आनी जांचें काळीज म्हजे तावन पयस आसा आनी जो बिश्टो वयल्या वयर म्हाका वाखाणटा म्हाका मान दिता म्हूण दाखयता तें पळोवन आनी तें नियाळून जेसू म्हणटा सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. बाबा भयणांनो, आनी आजच्या दुसऱ्या वाचपान भाग घेवंत जाकोब आपले चिठींत बरयला ताचो उतारो आमकां परकोट जाला. तोय आमकां उलो मारता. कितें म्हणटा तोय म्हणटा तुमचीं काळजांनी वोपलां आनी तुमकां तारोवन दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात. तुमच्या काळजांनी वोपलां आनी तांकां तारोवन दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात. त्यो आज्ञा मानून घेयात. ती समर्थ मानून घेयात. म्हणटच बाबा भयणांनो, देवाची समर्थ, देवाचे कायदे ते आमी वेव्हारान घालूंक पयली सुवातेर आयकूंक जाय. आनी आयकूंक आमी देवाशी येवंक जाय, देवाशी बसूंक जाय आनी आयकूंक जाय. जशें आमी मिसान दर मिसाचे भेटेन येता देवाशी, बसता देवाशी आनी उतर आमकां देवाचे परगोट जाता तें आयकूंक जाय. आनी आयकून कशें ध्यान दिवन मौन दिवन आयकूंक जाय. आयकता तें दुसरे सुवातेर बाबा भयणांनो आमी समजूंक प्रयत्न करूंक जाय. मिसांत हांव म्हणटालो देवाचें उतर परकोट जाता, देवाच्या उतराचेर नियाळ जाता आनी जायते जाणांचें ध्यान मन थंयसर नासता आनी आतां पासून घडये ना जायत सांग तूं, सांगोत राव तूं. आनी मागीर भायर गेले म्हणटोच कितें सांगिल्लें तांणी सांगोत आसा कितू लांब सांगलां पूण कितें सांगलां तें समजूंक प्रयत्न केलो ना. म्हाका सांगलां म्हज्या जिविताक तें लागतात तें नियाळूंक प्रयत्न जाले नात. आनी हे पासत मोगाच्या बाबा भयणांनो, आमी मिसार आयल्या तशी आमी परती वेता. मिसांत आयल्या तशी आमी परती वेता म्हळ्यार आमचें मन बदलप ना आनी मन बदलप ना म्हणटच आमच्या जिवितांत सुदारप ना. तशीच तर बाबा भयणांनो दुसरे सुवातेर आयकता तें समजूंक आनीक नियाळूंक वो नियाळून तें समजून घेवंक आमी वावरूंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर मोगाळ बाबा भयणांनो आयकलां तें वेव्हारान घालूंक जाय. आयकलां तें समजलां तें आमी पाळूंक जाय. आयचे घडणी होची खबर आमचे नोदरेक दवरल्या. ती आवय त्या भुरग्याची तें बरोवप्याचें आयकता आनी ताका शाबासकी दिल्या उपरांत तोच बरोवपी तिचें आयकता आनी आयकले उपरांत तिका समजता, तिची परिस्थिती समजता, तिचें दूख समजता आनीक वेव्हारान घालता. म्हणल्यार आदार तिका पाठिंबो तिका दिवंक भास जायता. हेंच आमचें बाबा भयणांनो दर एका क्रिस्तांवाचें जिवीत जाल्लें जाल्यार देवाच्यो आज्ञा, देवाची समर्थ, देवाचें उतर आमकां परगट जाता तें ध्यान मनान आयकलेलें जाल्यार आनीक तें समजूंक वावुरलेलीं जाल्यार आनी समजलेलें तें
आमी वेव्हारान घातलेले जाल्यार देवाचें आसणें आमचे मदें आसतलें आसलें. आमचो समाज वेगळोच जातलो आसलो करून वावरुया. उबी रावून आमचो वावार्थ जो जागोवला, आमच्या भावार्थाचेर उजवाड पडला, तो भावार्थ आमी सगळीं बाराबर आज सोडून पोरकोटुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणार, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुद्दा आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरबी सांबावलो, अंकवार मरयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणी खोस सुसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला, तुवें तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकता, पातकांचे मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणांची जिवीत. आमेन. येस बाबार्थान आमच्यो गोरजो, आमची मागणी करीत भाशेन देवाची कृपा आमकां मागुया. देवाचें उतर आयकूंक, तें समजूंक आनी वेव्हारान घालूंक. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आपले पोरजेची आकारणी करूंक आनी देव दाखयता ती वाट चलोवंक आदाराचें जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी वायट तें पयसावंक आनी मनशाल नोदरेन सोमेस्तांच्या बरेपणा पासत वावरूंक, तशेंच पोरजेच्या सांगण्यांक कान दिवन बरें तें निर्माण करूंक तांकां मन उजवाडाय म्हूण बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी सोमेस्तांनी देवाच्या आज्ञांक आनी कायद्यांक मान दिवंक, देवाचें उतर आयकूंक, समजूंक आनी तें जिवितांत वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आख्या मनशाकुळाक देवाची राखण मागतना दर एका मनशान एकामेकाचे सेवेक आयते रावूंक आनी बरोबर वायटाचेर झुजूंक स्वताचें नितीचें आनी प्रमाणीकपणाचें देवाचें राज स्थापूंक वावरूंक जण एकल्याक बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. बापा, तुजें आयकूंक, तुजें समजूंक आनी वेव्हारान घालूंक, तशेंच आमी दुसऱ्यांकूय आयकूंक आनी सांगतात तें समजूंक आनीक आमी तांकां कशे भाशेन आदार दिवंक जाता हें समजून तुजो आदार, तुजी कृपा आमकां मागल्या ती फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Jesu tuga bethoita
उदकाच्या थेंब्यावरवी आमकां तुज्या गेरोता उसाचे तुजे बोरी जेजू मोच्या धारोनार उसाचे तुझे बोरी जेजू मोच्या धारोनार मोच्या बाबा भयणू मोच्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दाबा सर्वेस्पोर मानून घेवं. आमेन. जिव्या देवा पवित्र बापा, शेसूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सपूर्णयेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी दी सर्वेस्परा थंय उपास सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी ससनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपले जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपले कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपले पुनर्जिवंतपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपले मोहिमेबोध स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. स्वर्गानी संसार भोगला तुझ्या वैभवा स्वर्गी तुका सोय सर्वेस्पोराचेर आमी येता ताका सोय स्वर्गी तुका सोय. बापा करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरोवन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोबेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुडची. तेच पोरीं जेवण जातूस ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या
रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगोत पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें ये म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut por gut ya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता तुझे बरो जीवन पण आमी भोगता तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सुडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बाब साहेबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्व साहेबाक आनी सगळे यादनिकी आनी मोठफाशी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोर जळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. बाग्यो तांकवार मारे ग्लोरिया सायबिणी सांगाती सांजे तिचो पोती बाग्यून दवरून दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. देवाचें उतर आयकूंक तशेंच दुसऱ्यांकूय आयकूंक. देवाचें उतर समजूंक आनी दुसरो सांगता तेंय समजूंक. देवाचें उतर समजलांत ते वेव्हारांत घालूंक आनी दुसऱ्याचें आयकलां तातूंतूय आमी कितें करूंक जाता तें करूंक आमकां बापाची कृपा जेजूच्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर
आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी तुजी सासनाच्या सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरून दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती तुमकां सगळ्यांक. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी ओ जेजू ओ देव सगली तुमी मोजें आयकात आनी समजून घेयात म्हणटा तो जेजू तो बाबार्थान आनी सगली तयारेन ताका घेवंक फुडें सोदतात ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
समाधान करपी गोचे क्लोज आसता. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, सुर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्यात. आमच्या बाबा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशे बसात. मिसाची मांडावळ केल्ल्यांक तुमकां शबासकी. बरी भाशेन वाचपां केल्यान तयारी केल्या. शबासकी तुमकां आनी दिनवास तुमकां आमचे. पेसिवीन फेर्नांदीस हाच्या 11व्या मरणाच्या उगडासाक इगोर्जीक दान केलां 25,000 रुपया. मर्विन आनी कॉनी फेर्नांदीस आनी गुन्यांव वाड्यांतांव आनीक एक बरो देखणार दान केलां 20,000 रुपया. दान केल्ल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. सायबिणीचो आमच्या आस्कारणीचो आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. उगडास करता दर सोनवाराक सांजे 4 वरांचेर वेदी सेवकांक जमात जातली. इगोर्जे कडेन बाबा भयणान ह्या विशीं आवय बापायनी मातशें हुस्को दवरचो. ह्या महामारी पिडेंत इगोर्जो बंद केल्ली. भुरगीं सारकीं मिसाक येनात. आतां इल्लें इल्लें आमी सुरू करता पूण भोंवतणी येतात. वेदी सेवकांचे जमातीक आमकां जाय भुरगीं आयिल्लीं भुरगीं इगोर्जेक लागीं आसूंक जाय. फिरगोस गोवळीक सभेची जमात जातली फुडल्या आयताराक 5 सप्टेंबराचे सकाळीं कुवार्थूर 11 वरांचेर. ह्या म्हयन्याचे 30 तावन बागयुंत आंकवार मारीच्या जल्मा पोरबेक आमी मोंत सायबीण म्हणटा ती पोरबेक तयारी सुरू जाता. चालू आसलोली परिस्थितीक लागून हे पावट फुलांचें पुरसांव आसचें ना. आमची संवय आसली पुरसांव फुलांचें काडचें तें आसचें ना. पूण तेर्स आसतलो ते उपरांत मीस. एकेपेक चालू आसलेले महामारी पिडेक लागून दोतोनीच्याच वर्गांतल्या भुरग्यांक मिसांत वांटो घेवंक आमी वांटून घातलेलीं आसात. म्हणटूर हेरांनी येवंक शकचें ना. फकत दोतोनीच भुरगीं जांकां वांटून घातल्यान तीच नोवेनाच्या दिसांनी येतलीं. पूण हेर दिसांनी म्हणजे सकाळीं 2 मिसां आसतलीं तिवूय आमी नोवेनाचेच परी करूंक वावुरतल्या. तातूंत तुमकां वांटून घातल्यात ते भशेन वांटो आसतलो. सप्टेंबराचे 5 शिक्षकांचो दीस टिचर्स डे आमी सगळीं इस्कॉलांत शिकल्यांत. आमी सगळे टिचरी कडल्यान शिकल्यांत. हे मनान दवरून आमचे फिरगोजेन हो दीस आमी मनयतल्या हे परी. आमचे फिरगोजेन शिक्षकां जी
बस पगारी म्हणजे रिटायर जाल्यांत आनी जीं आजून शिकयतात जावं आमचे इगोर्जेच्या इस्कॉलांत वो हेर दुसऱ्या इस्कॉलांनी तांकां केरीत मीस आसतले सेप्टेंबराचे 5वेर सकाळीं 8:30 वरांचेर आमची इगोर्जेंत. ह्या विशीं विभागाच्या युनिट आमच्या गौळीक सभेच्या फुडाऱ्यां लागीं मागता तुमच्या विभागान कोणूय शिक्षकां आसात जाल्यार तांची नांवां सेप्टेंबराची 3 पर्यान इगोर्जेचे कोर्चेरीन दियात आनी शिक्षकांकूय कळयात. सेप्टेंबराचे 8वेर बागयुंत आंकवार मारेच्या जल्माची परब. तेच दिसाक आवयांचो आनी ओस्तोऱ्यांचो दीस आमी मनयतले. सायबीण मांयक मान दिता आसतना सायबीण मांय आवय ती जेजूचे आवय देखूनच आमी तिका मान दिता. तेच भाशेन आमकां आमचे आवय आसात. थोडी घडी सोडून गेली मरून गेली पूण आमच्या आवयांक आमी मान दिवचो. तीच बरोबर सगल्यांकूच आवय हें भाग फावो जालें ना पूण तांकांय मान आसा देखूनच आमी म्हणटा आवयो आनी ओस्तोरी तांकां आमी मान दिवपाक हो दीस मनयतले. परबे दिसाक ह्या निमतान आवयांनी आनी ओस्तोऱ्यांनी फुलनां पाकळी दिल्यार तुमच्या उगडासाक आमचे बागींत म्हणजे इगोर्जेचे बागींत सायबिणीची मुर्ती उबारूंक आमची येवजण आसा. लायफ सायज स्टॅच्यू ऑफ आवर लेडी. तुमचो सहकार आसल्यार ही येवजण शेवटाक पावूंक शकतले. तर आवयो आनी वस्तोऱ्यो फुलनां पाकळी हाडून दितात जाल्यार इगोर्जेन कोर्चेरे वेळार दिवंक येवचें म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात आयकूंक समजून घेवंक आनी वेव्हारांत घालूंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवप कर. 바보인 것이 소모 외자의 바빠서 해가 지난 곳은 고샬자운 외가 제수 사시되어야 저희가라는 소리야 제수 사시되어야 저희가라는 소리